आमची कांयच खबर ना तू सांगता आमकां गावाक गाडी हाडून पळोवपाची म्हणून आमी सांग आमगे 40 सुशील तू म्हणटा न्हू तू कंप्लेंट दिली म्हणटा न्हू बरोबरच आसा कावले तू दाखय कंप्लेंट करची आमी ती गाडी हाडयतली आनी दितली म्हणून आसलेली गाडी तू म्हाका सांग मातशी राव तुका आमी त्या दीस फोन केलो तू बरें तू पंच दुसरे विजीट ते म्हाका लागना तू पंच कोणा लागो आमकां लागो मरे तुवें विजीट घेतली तुम्ही विशय कितें म्हाका सांगूंक ना रे आमची मीटिंग सगळे लोक फाल्यां तुका विचारले मरे सांगला की सुदेशान घेतली हे घेतली बरोबर आसा व्हडली स्पीकर घातला बाई म्हणून सांगला की अचेच जाला हा तुम मरे बरें ओके ओके म्हणल्यार तुवें बंद केलें आमी बबना फोन केलो बबन म्हणपालो बरें आपल्या खबर आसली ती कंप्लेन म्हणपालो हे ते जाला सगळ्यांक बरें तुमी एक बरोवन दिया म्हणपालो आनी कितें सांगपाक लागलो गाडी जे स्पॉटार येत पळय तेन्ना धरा आनी हें करा आमी रावले कित्याक गाडी स्पॉटार मेळ्ळी धरली कितें कोणा घालता म्हणून आनी आमी आतां लेटर बरोवन जालें लेटर बरोवन जालें आमी म्हणलें तुका ज्या हें काडपाचें हांगच्यान काढून व्हर म्हणून पावसा आमकां त्रास जाता म्हणून आतां उजू पेटलो पळय आतां कोण रिस्पॉन्सिबल कारण म्हळ्यार हांगा पयलीं चिऱ्या खण चलताली चिऱ्या खण चल्ली कारण मागीर ताणें तें ओपन उरले कारणान तें वेस्ट मटेरियल कितें हाडपा लागलो ते कितें पयशे मेळटा म्हणून काय कितें आमकां सारकें खबर ना जालें म्हणटरी हे कांय वर्सां चलत आसलें फॉरेस्टर येता बंद करता पुलीस येता बंद करता आनी कोण येता बंद करता पूण बंद जालें ना तें चालू उरलें आनी आतां तो कॅमिकलाचेर उजो पेटलो काय कसो कोणी घातलो कितें कोणाक कांय खबर ना म्हणटरी हें आतां सगळें सांग आमगे कश्टेन गांवां सगळें कांय जालां आमगे उजो पेटोवन सुशाल हेजे पयलीं तुमी बोवाळ केल्लो की हांगा वेस्ट हाडून घालता डेंजर आसतलें तुमच्यान सांगलें सगळ्यांक सांगलें पंचायतीक सांगलां सगळ्यांक सांगलां पुलिसेक सांगलां फॉरेस्टराक सांगलां सगळ्यांक खबर आसा पूण कोण कांय एक्शन घेतना कांय एक्शन घेवना सुशांत हांगा बरें भितर जमीन भितरूच आसा तें हय सुशांत तुका कितें दिसता एक दोन पंपांनी हांगा जे अग्निशामक दल येयला कुडचडे 2 टँकरी जातले अशी तुका ना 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 तें पावपाना उदक पावपाना ते थांबना तो उदक सुशाल गांव कितलो लागीं आसा आतां फुडें आसा हांगा हो चांदीमळ ते सायडीन आमगेलो वयर कश्मीर म्हणटा तें आसा घरा आमगे कश्मीरचो गांव तें आनी आमी सकयल कशें ह्या हो कित्याक हो वयर जाले कारणान सगळीं गांव आहा ते चड काळी जावन पॅक जाल्या हळद उर सगळो आमकां टायम खबर ना टायम पळोवना हांवें तेन्ना हांव किचना आसलें तेन्ना भायर सरलें तेन्ना पळय जाल्यार हांगा सगळो सामको सगळ्या उजो लागले कडेन आसलो आनी हांव तेन्ना भिलें खंय कितें जालें अशें म्हणून म्हाका कांय कळना खंय कितें जालें तें हांवें मागीर भुरग्यांक फोन केलो बाबाक फोन केलो बाबा येया रे धांव आमगे शेजारी आसलेले तांकां फोन केलो आमच्या गांवांत कितें जालां पळोवपाक येया म्हणून तो हांगा पयलीं आमी कचरो घालता म्हणून आमी पयलीं 1 म्हयनो पयलीं मिटींग घेतलेली न्हू तेन्ना आमी मिटींग घेतली तेन्ना आमी सगळ्यांनी एक एफिडेविट बी मारलेली तेन्ना एफिडेविट मारली ती आमचे कडेन ती आसा एफिडेविट पंचायती दिवपाची आमी ती अजून दिली ना आनी हे आज उजो कोणी घातलो आनी कितें ना तो खबर ना कित्याक आमची आजू बाजू सगळीं घरां आसात तो सगळो आमी घरांक गेल्ले जाल्यार आज आमच्या गांवांत कितें जावपाक जाता आसलेलें आतां कितले टँकर येयले आसा हांगा उदकाच्यो हांगा सध्या 2 टँकर येयल्ले कडेन आसात उजो पालोतलो 2 टँकरींनी आमकां दिसना एक 8 दीस मेळ्ळा सुद्दां उजो पालोवची ना दिसता म्हाका कित्याक पळोवपाक गेल्यार आज आमकां कितें जालें तें डंप बांदला हांगा वेस्ट प्लास्टीक डंप ड्रम बीम सगळें इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा तितलो हांगा हाडून ते डंप करतालो तेका आमी सांगलें की बाबा हो डंप बंद कर हो आमकां नाका आनी आमी सगळ्यांनी गांवां एक मिटींग घेवन एक एप्लिकेशन मारून दवरलेलें तेजेर की हे बरयलां हे तेणी हे काडपाचें हांगच्यान सो हे आमकां नाका कित्याक पावसा जर हे व्हांवून गेले सकयल उदक आहा उदका पासून बाकी तुका खबर आहा की उदका गेले म्हणल्यार कितें जाता तें आमी तेका सांगलें बरे भशेन तो आयकना तेणी लास्ट आमी सगळे गांवां एकटेन जावन आमी एप्लिकेशन बरोवन पंचायती दिवपाचें म्हणून बरोवन दवरलेलें सो आतां कितें आमगेलें आमी एक बरयलां एप्लिकेशन सायन घेवपाची दिवपाची हेची पयलीं हो इन्सिडंट जालो आतां कोणी घातलो कितें केलो बाई आमकां कांयच खबर ना हितून आमकां बॅरल दिश्टी पडला केमिकल कितें मिक्सिंग आसा ना हय नर्स हेजे हॉस्पिटलाचो वेस्ट इंडस्ट्रियल वेस्ट प्लास्टीक स्पॉन्ज A to Z केमिकल सगळे आस तितले केमिकल हांगा वासाचेर गळटा आतां खूब त्रास जाता आमकां भरपूर आतां जर सायडीन गेला घरां कितले त्रास जाताले तुमकां आतां ह्या सायडीच्यान सरावंडींग सगळीं घरां सगळीं सरावंडींग चुक्कोन जर घरां गेलो न्हू आयज तर आमकां आयज दीस पळोवपा नाका आसलो इतलो आतां
2 टँकर येयले फायर ब्रिगेडीच्यो बरें तांकां देव बरो करूं म्हणटा तरी सुद्दां उजो अजून पावना. आता ह्या दोन्ही वाड्यार आमगे चान्नीमळ हे सायडीच्यान चान्नीमळ हे सायडीच्यान कश्टीमळ हे सायडी 20 घरां आसा हे सायडी 20 घरां आसा. आमकां खबर ना कितली वर्सां जाली हे आतां डंपिंग करता काय कितली वर्सां कितले दीस जाले ते आमकां खबर ना. आमी आतां म्हाका जेन्ना कळ्ळें तेन्ना हांवें सांगलेलें तेका तूं स्टॉप कर बंद कर आनी तुवें काड म्हणून. जेन्ना तेन्ना सांगलें तेन्ना तेणी स्टॉप केलें. तेन्ना स्टॉप करतकीर आमी तेंच्यांनी मिटींग घेतली त्या वाड्यार मिटींग घेतली तेंच्यांनी मिटींग करून ते एप्लिकेशन केल्लें तेंच्यांनी सो दिवपा लागून आसलेले सो तो बंद करतलो आमचो वाड्या वयलो म्हणून स्टॉप दवरलेले. त्या कारणामुळे आतां तुमी इन्सिडंट फाटल्यान पळयता येदो व्हडलो इन्सिडंट जाला. हो इन्सिडंटाक लागून कितले केमिकल आसा आनी कितें आसा तें आमकां खबर ना. भितर कितले डीप आसा आनी ऑथॉरिटी खंय न्हिदला काय कितें तें आमकां खबर ना. ऑथॉरिटीन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आसलेली इतले दीस खंय आसलेले तें आमकां खबर ना. वयल्या फॉरेस्टा आमी 1 मिटर कितें करता म्हणल्यार फॉरेस्ट आमकां रोखडे येवन आडयता. फॉरेस्ट ऑथॉरिटी पंचायत ऑथॉरिटी गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी सगळ्यो ऑथॉरिटी खंय आसा ती आमकां खबर ना. सगळे लोकांक सामके हानिकारक आसा. हेजेर बेगीतले बेगीन जाता तितले लोकांक प्रॉब्लेम जावपा पयलीं हेजेर सामकी कडक कारवाई जावपाक जाय. तुम्ही एक्शन कितें मागता कारण येदो व्हडले जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना ऑथॉरिटी जी आसा किंवा कलेक्टर मामलेदार आसा हेंच्यांनी हेजी खंय तरी चौकशी करपाक जाय अशें. आमी आतां चौकशी म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार आमी हांगा आमगे सायडीन गोरवां आसा आमी लोक रावता. आमी आतां इन्सिडंट कितें चुकून बाय चान्स हेल्थ प्रॉब्लेम कोणा जालो जाल्यार हेजेर डिफिकल्टी सगळे कलेक्टर मामलेदार ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी हे कोणी घातला आनी हे कोण करता ते सगळे आमी जबाबदार लोक. आमी सगळे दोन्ही वाड्याचे ह्या आमच्या फूल वाड्याचे लोक आमी जबाबदार तेका धरतले. हेल्था कितें प्रॉब्लेम इश्यू जालो बारीक भुरगीं आसा जाणटे मनशां आसा सगळे आसा हे वेस्ट आसा तो सामको इतलो डेंजरस आसा आमी काय पळोवना. अजून कितली वरां जाली आतां 2 टँकरी हाडला आनी 4 टँकरी आपयले तेंच्यांनी तरी सुद्दां उजो पालोवपाक शक्य ना. आनी सो तो कितलो डीप आसा आनी कितें आसा तें आमकां खबर ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता हेजेर कडक कारवाई करची ऑथॉरिटीन आनी सगळ्यांनी कडक कारवाई बरो. ओनर आहा पळय तो हांगा ना एट द स्पॉटार ओनर ना. ज्या बेगीन ओनर आपोवन ओनरा विचारपाक. तुमकां कितें डावट आसा कोण घालतालो तो कितें खबर आसा बीन. आमचे कडेन एक बारीकसो येयल्ली तेन्ना एक गाडयेचे एक फोटो आसा. म्हाजे कडेन आमी गाडी तेन्ना येयल्ली तेन्ना तेणी म्हाका सांगलें तेन्ना हांव ऑन द स्पॉट वचून तेन्नाच्यान आमकां कळ्ळें. तेन्नाच्यान ऑन द स्पॉट आमी थंय गाडी हाडयली. गाडी हाडून तिचो फोटो मारून तो फोटो आमी तुमकां जाय जाल्यार दिता सगळ्यांक न्ही. सो तेंचे आमकां एकूच मागणी आसा आमकां कोणा हानिकारक जावपाक जायना. एक्चुअली हे प्रकरण कितें म्हणल्यार कांय खबर ना आमकां. हो खंयच्यान तरी कोण तरी खंयचे इंडस्ट्रीचो कचरो हाडून घालता हे ते सिद्ध जाता. ते पयल्या भितर ते कचरो म्हणटा तसलो इंडस्ट्रीचो सिद्ध जाता. पूण कोण घालता आनी कोण हाडटा तें म्हाका कांय तरी खबर ना. आनी पयर एक दीस तरी अशी गांवकऱ्यांची कितें तरी मिटींग आसलेली आनी तेणें ते मिटींगेक म्हाका आपयलो म्हणजे ह्या कचऱ्या बद्दलच. त्या दिसा हांव घरा कडेन नासलेलो हांव म्हणलें घरा कडेन ना आनी तांकां म्हणलेलें कितें तुमी कोणाकय नोट करात आनी एक म्हणलें पंचायतीक तुमी कंप्लेन दिया म्हूण सांगलें तांकां. पूण तेंच्यांनी आजून पर्यंत कंप्लेन दिली ना आजुनी. आनी हे जे हांगा हे पळय घालतात कोण तो हे मोठे व्हडले ऑफेन्स जावन आसा. ह्या विशयार लोकांचे खूब त्रास जातले लोकांक हेजेर. ती गार्बेज ही आयज गव्हर्मेंट आमचे मोदीचे आनी आमचे डॉक्टर सावंताचे विजन आसा की कचरा मुक्त हे भारत देश करचो म्हणून. आनी जर हे असले करपाक जर कोण ऑथॉरिटी खंयचे जर हेका कोणाक परमिशन दिता आनी कितें दिता जाल्यार हेंका काडून सोमते भितर उडोवपाचें आसा. आनी हो कोण तो कचरो घालतो आमी आयडेंटिफाय करतलो जाल्यार हे जो स्पॉट आसा तो कोण भोगता आनी कोणा अंडर आसा हे पयलीं हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. तेन्नाच हो कोण तो कचरो घालता मेळटलो. पंच तुमी आतांच म्हणल्यार आसा कचरा मुक्त भारत हे मोदीचो खंय तो स्लोगन आसा. तुमी पंच म्हणून तुमकां कांयच आयडिया नासली. कांयच आयडिया ना आमकां. आनी आयडिया जरी सुद्दां आसली जाल्यार आमी कोणाय लिगली आमी कोणाचे हे म्हणजे कोणाचे हे नासतना आमी कोणाक म्हूण विचारतले सांग पळया. तुमी कितें करतले आतां मुखाल्लें एक्शन कशें घेतलें. आमकां आमी जे गांवचे लोक डिसिजन घेता ते भितर म्हाजो गांवचो फूल सपोर्ट हा गांवा फाटल्यान हांव आसा. जो पर्यंत हांव आसा ते पर्यंत गांवा फाटल्यान आसा हांव आनी गांव कितें सांगता ते करपाक आमी रेडी आसा. आमकां एक जावन 20 मिनटां एक विसाक कॉल आयिल्ले आसा एक ड्राय ग्रास म्हणून. पूण हांगा पावतकीर आमकां कळ्ळें आसा एक गार्बेज जी आसा ती फायर जाल्ली आसा आनी एक चिऱ्याची खण आसा विच इज अराउंड 20 मीटर डीप आनी ही 20 मीटर डीप जो आसा तो फूल एरिया वेरियस टायप ऑफ गार्बेज आसा. तेजो प्लास्टीक आसा काही प्रमाणात केमिकल्स आसा काही टीन्स आसा बॅरल्स आसा आनी तेतून भितर कितें आसा तें कळना. कारण जे आतां पयले प्रमाणे कंटिन्युअस बारीक बारीक ब्लास्ट अशें केमिकल्साचो जायत आसा. आमची टीम जी आसा आमची 2 फायर टेंडर ऑलरेडी फायर फायटींग चालू आसा. थर्ड आमी मडगांवच्यानय जो रिइन्फोर्समेंट आसा तो मागिल्लो आसा. सद्याक आमी पयले इनिशियल स्टेजीचेर जे सरावंडींग आसा जेका देखून गांव आसात जेंका लोकांक जो इफेक्ट जाता तो जावपाक जायना त्या कारणान आमी सद्याक
जी बाकीची जी बॅरिकेडिंग करून जी एरिया कॉर्डनिंग करून फायर फायटिंग करप चालू आसा एट मेन हार्ट ऑफ द फायर ज्या जाग्यार मेन आसा तो फायर फायटिंग अजून आमी स्टार्ट करूना बट इनिशियल स्टेजीचेर जो उजो सद्याक भायर पावपाक जायना आनी लोकांक हांगचे जे लोक आसा तांकां त्रास जावंक जायना त्या कारणान सद्या फायर फायटिंग चालू आसा। नमस्कार, आम्ही पळयता हांगा कस्टमर जो चानीमोळ आसा थंय आमी पळयता की आता अकस्मात हांगा उजो लागलो आसा। आता दनपारचे टायम जालो आसा आनी भरमसाट उजो जो आसा तो कंट्रोल करपा खातीर अग्निशामक दल कुडचडे हांगा 2 बंक जे आसा ते हाडलेले आसा। पूण अशें म्हणटा स्थानिक सुशांत आसा ते सांगता की हे जे प्रकरण आसा ते गंभीर आसा, कारण हे 2 बंकां जावपाक 2-3 दीस हो उजो जो आसा तो खंय तरी हांगा गांवांक त्रास करपाक शकता। गांवांक गेलो जाल्यार गांवांक घरांक उजो घेवपाक शकता आनी सायडीचे जे रानमळ आसा म्हळ्यार ज्यो बागायती आसा किंवा काजूचे बागायती हांगा उजो घेवपाक शकता। सुशांतान आनी एक सांगलें आसा, क्लियर केल्लें आसा, हेजे पयलीं तेंचे आवाज केलो लोकांनी की बाबा हांगा डंप करनाका, पूण कोणीच आयकना। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पळोवन वयता, पुलीस डिपार्टमेंट येता, पुलीस डिपार्टमेंट पळोवन वयता, पूण कोणाचो तरी हात आसा म्हणून हे खंय तरी एक जे केमिकल प्रोडक्ट हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा। तुमी सायडीन जर पळयत जाल्यार केमिकला उजो पेटला, केमिकल जे आसा केमिकल रस्त्यार हांगा वावल्ले आसा। म्हणटकीर एक जे लोकांच्या जिवनाचे खेळपाचो हांगा प्रकार जो आसा जो चानीमळ कशें जो सावडे मतदारसंघां भितर तुमकां पळोवपाक मेळटा। आनी हो जो उजो आसा उज्याचे कंट्रोल करपाक 2 फायर ब्रिगेडी ज्यो आसा कुडचडे मतदारसंघाच्यो त्यो पावल्ले आसा आनी उज्याचे कंट्रोल करता। पूण उजो जर तुमी पळयत जे हांगा आतां उज्याचे कंट्रोल करपाक उदक मारले थंय परत एकदा उजो पेटपाक लागलो आसा आनी एकंदरीत दिसून येता केमिकल आसले कारणान हो परत उजो घेता। आता गांवांत कितलो धोको आसा, गांवांत हेजे पयलीं गांवच्या लोकांनी बोवाळ मारली की हांगा जो हे हाडून उडयता, स्टॉक हाडून उडयता किंवा कचरो हाडून उडयता, हितूंक हॉस्पिटलाचे साहित्य आसा। आमी ह्या मतदारसंघां भितर अनेक ठिकाणी पळयला ज्यो चिरायखणी बंद पडले आसा त्या चिरायखणींनी हॉस्पिटलांतले जे आमी म्हणटात की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांवचे हांगा केमिकल किंवा इंजेक्शनां किंवा बाकीची सगळी साहित्य हांगा पळोवपाक मेळटा। पूण तरी आसतनी कुडचडे अग्निशामक दळ जो आसा, कुडचडे अग्निशामक दलाचो इतिहास आसा, तेंच्यांनी आयज पर्यंत अशा उज्याचे कंट्रोल केलो आसा। आयज ते सुद्दां म्हणटा की 2-3 दीस लागतले हो उज्याचे कंट्रोल करपाक। हांगा जी चिऱ्याखण आसा ती डीप आसा आनी डीप आसले कारणान आनी बुजोवपा खातीर 2-3 दीस तरी हांगा उदक जे आसा, जे बंकर आसा ते हाडून हांगा हे करचे पडटले। पूण जे करता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा किंवा ऑथॉरिटी आसा ती हेजे पयलीं जेन्ना सांगता, लोकल जेन्ना सांगता तेन्ना न्हिदता काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाता। आनी हो एक एकंदरीत जर प्रकार पळयत जाल्यार लोकांच्या जिवनाचे खेळपाचो असो प्रकार जालो आसा। हो सावडे मतदारसंघाच्या चानीमळ ह्या गांवांक तुमकां पळोवपाक मेळटा कशे पद्दतीन उजो हो जो आसा तो उजो हांगा पेट घेतला आसा। इवन आमी पळयला की बंकर जे आसा 2 जे अग्निशामक दलाचे जे हे आसा टँकर आसा तेंच्या उजो पालोवपाचो कंट्रोल केलो, पूण तरी आसतनी हो उजो अजून सुद्दां पालोवना। जवळ जवळ 1 वर जालें आनीक हो जो हे आसा वयर जो हे पडटा जो जवळ जवळ हांगा 5-6 किलोमिटर पयस सुद्दां हेजो उजाचो भडको आयज लोकांक दिसून येता। म्हणटकीर कंट्रोल वाचपाक जाय। ही दुसरी टँकर येयल्ली आसा कंट्रोल करपा खातीर। अग्निशामक दळ जो आसा, अग्निशामक दलाचे जवान जे आसा कुडचडेचे मोस्टली करून ते उज्याचे कंट्रोल करपाक प्रयत्न करता। आनी उजो जर हो पालवना जाल्यार गांवांक खंय तरी धोको आसा, चानीमळ खंय तरी कोरपण जळोन वचपाची शक्यता भीती लोकांनी व्यक्त केल्ली आसा।